Like, subscribe, and get notified. 3:30 हांव असो पास जालो. सो असो पास जाता हांवें पयलें की हांगा एक ग्रीन कलर हे कमर्शियल व्हेकल टाटा एस टायप आशिल्ली तेणे हाडून एक व्हायट कलरचो हांगा एक व्हेकल उबो आशिल्लो सिक्स व्हिलर थर्माकोल लोडिंग करतालो हांगा. तेणी ताका सामको मोगी आनी सायडीन जो बशिल्लो पळय मनीस तिचो हात आख्खो पिळून गेलो. हात पिळून जमनीर पडलो. सो आनी मुखार रस्त्यार हांगा एक गाडी पार्क आशिल्ली सेम रिक्षा आनी ती सायडीन आनी रिक्षा आशिल्ली. तर रस्त्यार हांगा गाडी पार्क आसता रातपा सगळ्यो. सो थंय मुगलो आनी आनी ताका चान्सूच पडलो धरपा आनी सगळी गाडी चिपली. गाडी चिपल्या कारणान ताका भायर काडपाक ऑलमोस्ट 1 वर तरी गेले आसता. लोकांनी सगळ्यांनी खूब त्रासान भायर काडलो. मागीर फायर फायटिंगा आपण तेंच्यांनी भायर काडलो. तितले बरें एम्बुलन्साची नर्स आहा पळय तेणी कितें केलें डिक्लेअर केलें तो डेड म्हणून साडी आशिल्लो तो हात कट जालो म्हणून ओवर बिडिंग जाता आनी ताची तकली पसून मार पडिल्लो. देवा कृपेन तो ड्रायव्हर सुद्दां सद्या सेफ आसा. ताका मागीर एम्बुलन्सान शिफ्ट करून हॉस्पिटलान व्हेला. सो मेन प्रॉब्लेम कितें काय म्हणल्यार हांगा सद्दां आमी ऑलरेडी हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन पासून आसा की हांगा गाडयो अलावड करपाक जायना. पार्किंग खूब इश्यूज आसा. काणे फुडें कोणूय अशें 2-3 पयल्यार सामकी गर्दी आसता आनी कितें लोडिंग जाता कितें जाता कोणाक खबर. हांगा ही गाडयो कित्याक घेवप ह्याच गाडयो सगळ्यो हांगा आसा उबी. एक आनी 2 ना कमीत कमी 50-60 गाडयो आसतल्यो. सकाळीं पयलें हातून मुखार आनी व्हडले ट्रक आसता. मनीस फास्ट येयलो तो समज गेलोच म्हणून पळय लोकांक कोणाक घेवन वयतलो इतली गर्दी आसता पार्किंगेक. सो हे सगळें पुलिसान सगळें एक्शन घेवपाक जाय. आनी आमचे पिडायकूय सांगता रिक्वेस्ट करता की असले गाडयो हांगा पार्क आहा जे आमी काल तुमकां कॉल बी केलो सांगपाक. पुलीस येयल्ली मागीर सांगपाक तांकां सांगून गेले बट हे जे गाडयो बंद आसा पळय तांकां सगळ्यांक तुमी उबारून तर स्क्रॅपाक घालून पुलीस स्टेशनाक तरी व्हरा. हांगा नाका एटलिस्ट तो जर गाडी जर वयतालो पळय तो लॉस कंट्रोल जालो तेजे गाडयेचो तो वयतालो शेतां वयतालो जिथे तरी उरतालो आयज. तेच्या खातीर एक मनीस एक फॅमिली गाडी जर हांगा पार्क नाशिल्ली जाल्यार ते तांगे जीव वाचपाक शकता आशिल्लो. 70% बिकॉज शेतां जाली काय ना झाडां आसा. एक 70% चान्स वाचपाक शकतलो. बाकीचे सगळे टायमाचेर आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की गाडी बी स्लो चलय आनी असली कोण असले इलिगल एक्टिविटीज कितें चलता गाडये पार्किंग जावन बाकीचे कितें थंय जाल्यार मातशें तुमी एक्शन घेवपाचें म्युनिसिपालिटी आनी पुलीस. Watch on Herald TV.